Madhavrao Dhavlikar, Charitable Trust President Mithil Dhavlikar, distributed umbrellas to flower vendors in Kaure and surrounding areas in Madkai constituency. Let's have a look. आज आम्ही कवळे पंचायत वाठारांत आसा आनी खूब आनंद जाता की जे आमची ट्रेडिशनल फुलकरां आसा जी प्रत्येक आमच्या खास करून फोंडे वाठार हो सगळो भरपूर देवळांनी भरलेलो असो वाठार आसा. प्रत्येक जी महिला आसा ती कश्ट करून फुलां विणून ती प्रत्येक देवळाच्या देवीच्या जो प्रकार आसता थंय बसून ही फुलांची विक्री करता. आनी फाटले कित्येक म्हयने जाले एक तांची मागणी आशिल्ली की जेन्ना पावस पडटा किंवां भर वत येता तेन्ना खुबश्या देवळाच्या परिसरांत जी बारीक देवळां आसत किंवां जे प्रत्येक गांवा गांवांत देवळां आसा थंय शेड ना. आनी त्या खातीर थोडे अशे फुलकान आसा जी आज जर एका कडेन आसा जाल्यार फुडें खंय उत्सव आसता जाल्यार तांकां त्या उत्सवाक वचचें पडटा. आनी अशें कश्ट करून ती आपलो दैनंदीन जो खर्च आसा तो भागोवपाक प्रयत्न करता. त्याच खातीर एक संकल्पना सगळे आमचे पंचायत तशेंच कार्यकर्ते आनी ट्रस्टा माध्यमांतल्यान एक आमी मुखार व्हेली की जितली फुलकानां मडकय मतदारसंघान आसा इतल्या फुलकानांक ही छत्री दिवन तांकां आदार मेळचो ह्या हेतूंतल्यान आमी संकल्पना फुडें व्हेल्या. आतां परेन आडपय आगापूर दुर्बाट पंचायतीन आमी ऑलरेडी डिस्ट्रिब्यूट केलां, आज कवळे वाठारांत केलां आनी येता त्या तीन चार दिसांत मडकय पंचायतीनूय हो कार्यक्रम जातलो. आनी अशें करून फुडल्या 10 ते 15 दिसांत सगळो मडकय मतदारसंघांतल्या फुलकारांक हें पावोवपाचो प्रयत्न आमचो आसतलो. फॉर प्रायम मिडिया जर्नलिस्ट संजय नायक पोंडा.